स्तोत्रां. 60. झुजांत हारवल्या उपरांत इस्रायलाचें मागणें. देवा, तुवें आमकां सोडून दिलीं, आमचें बोल मोडून उडयलें. तुजो राग आमचेर पेटलो, पूण आतां परतून आमकां पाव. तुवें भूंय कांपोशी केल्ली आनी ती फाल्ली. आतां फुटी पडल्यात त्यो सारक्यो कर. ती पळय लोकता धोलता. तुजे पोरजेक तुवें बरीच दगडायल्याय. तकलेक चडटा तसलो तुवें आमकां सोरो वांटून दिलोय. पूण आतां धनू बाण तांकां लागना जावंक तुज्या भक्तांक बावटो दाखोवन जमा कर. तुजे मोगाचे पोरजेक सोडूंक ये. तुज्या उजव्या हातान आमचें तारण कर, आमचे विणवणेक कान दी. आपल्या पवित्र मंदिरांत थावन देवान उतर दिल्लें आसा. जैत व्हरना फुडें शेकेमाचो देस वांटून दितलो. सुक्कत वळाचे कुडके करून वांट्टलो. गिलियाद आनी मनासे हे गांव म्हजेच. एफ्रायम म्हज्या माथ्याक तोप, जुडा म्हजी बेटकाट्टी, मोआब म्हजे पांय धुवपाचें तस्त. एडोमाच्या कांट्यार म्हजी व्हाण बसयतलो. फिलिस्तेवकारांकूय जिखून घेतलो. पूण कोण म्हाका आतां किल्लो जिखून घेवची वाट दाखयतलो? कोणाच्या आदारान एदोमांत म्हाका रीग मेळटलो? देवा, खरेंच तुवें आमकां सारकीं सोडून दिल्याय. आमच्या फौजां बरोबर कित्याक म्हूण आतां तूं भायर सरोनाय? आमच्या हाल उपद्र्यांच्या वेळार तूंच आमकां पाव. मनशाचो आदार म्हणल्यार कांयच न्हय. देवाच्या आदारान आमी धिरान झुजतले. आमच्या दुस्मानांक मोस्तितलो एकलोच तो. देवाचें उतर हें.